मोगो भाजप युती 2017 मेरेन कशीच हालची ना। दीपकाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाच्यो गजाली मिडियात चल्ल्यात। आपल्याक कांयच कल्पना ना म्हणून पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला। फुडल्या विधानसभेक खंय युतीचो निर्णय दिल्लीच्यान जातलो। काँग्रेसीक खंय फुडार ना, जाय जाल्यार तांणी मोगोक येवन मेळचें म्हणून सुदीनान काँग्रेसीक ऑफर दिल्या। उसगांवा एमजी नवें ऑफिस उक्तें केलें, थंय सुदीन मिडिया कडेन उलयलो। वाळपय खंय बीजेपी कडेन उलोवन बरो तो उमेदवार घालतले। रुमर जे आसा म्हाका दिसता पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान वता। अजून बसून म्हाका तरी हेचो सुतोवाच काय ना, हो मिडिया आणि पत्रकाराच्याच माध्यमांतल्यान आसा। कारण तसो सुतोवाच अजून बसून जावना आणि आमचे एकत्रित कुटुंब आसा, हे कुटुंबात झगडी आसताच। तशेंच हे पक्षांतर पक्ष आसता, पक्षाचे धोरण वेगवेगळे जरी असले तरी पक्षांतले जे कार्यकर्ते आसता तांकां दिसता की आपुणूय मंत्री जावचो, आपुणूय आमदार जावचो आणि त्या खातीर अशो गोष्टी ज्यो घडटात ताका नगण्य असो व्हॅल्यू आमच्या माध्यमांतल्यान आसा। एज ऑन टुडे अलायन्स वील कंटिन्यू। 2017 पर्यंत हे अलायन्स आसा। ताजे फुडें सुतोवाच दिल्लीक आमचे जे ज्येष्ठ कोण आसा आणि आमचे कोण फाटले फावटी उलयल्ले तेच घेतले। दीपक ढवळीकाराचो पोर्टफोलियो गेला जाल्यार युती कंटिन्यू उरतली। ह्यो गोष्टी नगण्य आसा, हांवें पयलींच सांगलां की अशें कांयच ना। हो प्रश्न मिडियाचो आसा। स्पेशली काल म्हाका दिसता एकाच चॅनलान हो हाडला आणि तो चॅनल म्हणजे तुजो। कारण आज काँग्रेसीची वाताहत जाल्ली आसा। काँग्रेस हाचे फुडें मुखार वचूं शकना आणि काँग्रेसीचे लोक आमचे बरोबर येवंक शकता अशी सुतोवाच आसा। आणि हे सगळे मुखार वता आसतना भारतीय जनता पक्ष जो मोठो पक्ष आसा, सेंटरात ज्याचे सरकार आसा, त्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान बरें काम करपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो। बरो कार्यकर्तो जो आसतलो तो कॅन्डिडेट आसतलो। त्यानंतर आमचे युतीचे सरकार आसा, हो सीट युतीच्या माध्यमांतल्यान भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा। भारतीय जनता पक्षा कडेन सुतोवाच केल्या नंतरूच हांगा कॅन्डिडेट कोण तो ठरयतले। कळसा भांडुरा प्रकल्प तडीक लायल्यार कर्नाटक तितल्यार थांबचे ना। हो प्रकल्प गोंयचे उदक काबार करतलो। कर्नाटकाक आतां वगी रावल्यार फुडें माथ्यार बसतले म्हणून म्हादय बचाव अभियानाचो अभ्यासक राजेंद्र केरकार उलयला। हुबळी आंदोलकांनी कदंबा जाळी म्हणून 70 पत्रकार संघान वाळपय निशेध सभा दवरिल्ली। म्हादय प्रश्नाचे कर्नाटक राजकारण करता, जे कितें आसा ते कर्नाटकान ट्रिब्युनला मुखार करचें म्हूण सांखळेचो आमदार प्रमोद सावंत उलयलो। लक्षात दवरा, हो जो कापोस वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट आसा किंवा आमचो गांध्याचो वॉटर ट्रीटमेंट किंवा उजगांवचो वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट आसा किंवा कोपाचो वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट आसा, हे जर आमी पडोशाचे हे सगळे एकाच न्हंयचेर अवलंबून आसा। ताका लागून एक प्रकल्प जर तांकां करपाक आमी दिलो, कळसा भांडुरा एक प्रकल्प ना, कळसा भांडुरा हलदरा हे 3 पयलीं जातले आनी त्याच्या उपरांत वेगवेगळे प्रकल्प येवपाचे आसा। तरी आमी गोंयकार ह्या नात्यान आमी सगळ्यांनी ठरवपाक जाय की कळसा भांडुरा प्रकल्प जावा म्हळ्यार गोंयची युती करता। कर्नाटकान खंय तरी आपलें काम सुरूच दवरला। इकेच न्हय तर तेंच्यांनी मातशें पॉलिटिसायज करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। ह्या विशयात पॉलिटिक्स खंयसरूच हाडपाक जायना। हो विशय जसो आमी जितक्या पद्दतीन म्हणटा की आमच्या स्टेटीक गरज आसा, जर तेंच्या स्टेटीक खरेंच उदकाची पिवपा खातीर गरज आसत जाल्यार तो तेंच्यांनी त्या पद्दतीन कोर्टात मांडपाक जाय। तेंच्यांनी एक कृती केली, जर ते फुडल्यो स्टेप्स घेता आसत जाल्यार आमी खंयची वगी बसचे ना। हुबळी कदंबा जाळून आठवडो जायत आयलो। गोंयच्या एका एनजीओन ताजेर आज मेरेन आवाज काडलो ना। 70 प्रत्येक पंचायतीत हो विशय काडटले म्हूण वाळपयचे पत्रकार आनी सामाजीक वावुरपी उलयले। दुर्दैव अशें की ही घटना घडोवन दवरून 5 ते 6 दीस जाले। त्याच्यानंतर आमचे गोंयच्यो ज्यो एनजीओज जे आसा त्या संस्थे कडेन आमकां अपेक्षा आसलेली हेचेर रोखडेंच रिएक्शन जावपाक जाय आसलेलें। हो म्हादयच्या विशय हो प्रत्येक ग्रामसभांनी वचपाक जाय। म्हादयचे उदका प्रकल्प तडीक लावचे म्हूण हुबळी धारवाड वाठारांतले आमदार खासदार सध्या लोकांक घेवन रस्त्यार देवल्यात। आंदोलन हिंसक जाला। कर्नाटक सरकाराचेर दबाव वाडटा। प्रकरण प्रधानमंत्री मोदी मेरेन पावला। मात गोंयचे एनजीओंक रस्त्यार देवंक शक्त घालचे परस म्हादय ट्रिब्युनल, सुप्रीम कोर्ट आनी ग्रीन ट्रिब्युनला मुखार केशी चलोवप चड सोयीस्कर दिसता। प्रुडंटा खातीर उदय परब। म्हापशा पर्वरे हायवेचेर सांजे ट्रक आनी अँब्युलन्सीचे जाल्ल्या एक्सिडंटान एकलो गेलो। अँब्युलन्सींतले 6 जाणांक माल लागलो। गेलो तो पेशंट नारायण परब, तो मुळगांव दिवचलचो। अँब्युलन्स ताका घेवन दिवचलच्यान जीएमसीत वताली। अँब्युलन्सीच्या ड्रायव्हराक बरोच माल लागला। ट्रक करासवाड्या वटेन वतालो,
पळोवपी सांगता त्या कोतान ट्रकान पयलीं खंय स्विफ्टाक धपको दिलो आनी उपरांत अँब्युलन्सीक व्हरून मारलो. ट्रकाचो ड्रायव्हर रवी पुजाराक पोलिसांनी अटक केल्या. घेवया एक विराम.